देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्ताक तिरवोबांच्या विशांत सभा लायिल्ल्या वेळार एक नाणें हाडणें या म्हणटा आनी थंयसर कोणाचें रुपणें विचारता. ते चक्रवर्तीचें, तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया, देवाचें देवाक दिया. वै भाव भयणीनो, तें नाणें एका मनशान केल्लें आनी त्या नाण्या वयर चक्रवर्तीची लिपी आनी चक्रवर्तीचें रुपणें आशिल्लें आनी तें त्या चक्रवर्तीक ह्या संवसाराच्या ओडण्यांक मात्र ते उपयोग जाता. तिरवो बांदूंक आनी कितें सकट करूंक जाता तें मात्र जाता. पूण आमकां देवान रचलां. हर एका मनशाक देवान रचलां. हर एका मनशाक आकारलां देवान. कित्या पासत म्हळ्यार आमकां देवाचें रुपणें दिवंक, आमकां देवाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपायचो जावन रचलो. पूण आद हांव तें होगडायलें. पूण आमच्या काळजांत जेजू क्रिस्तान परत तें रुपणें दिवंक रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8:29 सांगिल्लें बरी, जेजू क्रिस्ताचें रुपणें, जेजू क्रिस्ताचें प्रतिरूप तुमी जायचें. वय तें रुपणें आमकां दिवंक जेजू क्रिस्ताक देवान ह्या संवसारीत धाडलो. मात्र न्ही, जेजू क्रिस्ता बरीच आमी जायचे. जेजू क्रिस्ता बरीच देखूंक बाप आशेता. कित्याक म्हळ्यार बापाक मानवाल्लो जेजू मात्र. आनी त्या जेजूक घेतिल्ल्या पवित्र आत्म्या मरिफात म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक घेतिल्ल्या हर एकल्यांकी बापाक समर्पीत जावचें हक्क म्हळ्यार आब्बा बापा म्हूण आपोवचें आनी ताच्या त्या सर्गा राजांत दायजी जावचें भाग आमकां मेळ्ळा. जेजूक कसले हक्क आसा तेंचो हक्क आमकां दिवंक बाप अत्रेकता. वय भाव भयणीनो, आज देवान दिल्लें देवाक दिया म्हणा. देवाचें कितें जावन आसा, देवाचें जावन आसा आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसा. आब्बा बापा म्हणून आमकां तो उलो मारूंक अत्रेकता. असल्या बापाक भुरगीं तर हांवें म्हाकाच बापाक समर्पण दिवचें. हांवें म्हाकाच ताका समर्पण दिता आसतना खंडीत समर्पण दिवचें म्हळ्यार म्हजी कूड देवाचें मंदीर जेजू क्रिस्ताचो आत्मो म्हजे भितर जियेता म्हणल्या त्या बरवशान आनी भावार्थान हांवें जियोवचें जावन आसास. हांवें देवाक म्हजी जिणी समर्पीत करची आनी ही जिणी समर्पीत जिणी आमी जियेचें म्हणून बापान आमकां विंचून काडलां जेजू क्रिस्ता मरिफात संवसाराच्या स्थापने आदींच. वय आदावन होगडायल्यार जेजू क्रिस्ता मरिफात पळय संवसाराची पाप काडटा ती शेळी म्हणून आमा सर्वां पासून ती शेळी बली जाली. मात्र न्ही, तो समाधी जावन तो पुनर्जिवंत जाला. जेजू क्रिस्त पुनर्जिवन जाला आनी त्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. जेजू क्रिस्ता तें त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू तें आनी त्याच जेजू वरवीं आमी आज जियोन आसा. कित्या पासत देवाचीं जावन देवाक समर्पीत जावन जियोंक आमकां हर एकल्यांक आपोवन मेळ्ळां आनी तें आपोवणें आमचें करून जियेवया. आमेन.